नमस्कार, हांव सुचिता नार्वेकार आणि आयज खरेच खूप बरो दीस पवित्र. संती फेस्त येता मगो 3 तारखे ना व्हिडिओ चालू आसा. सॉरी नमस्कार, हांव राजदीप नायक. तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान ह्या पवित्र माटवान माये मोगाचो नमस्कार आनी उर्बे बरी येवकार. न्ही आमी येवकार बिवकार दिलो सगळो बरो आसा, पण म्हाका मरे एक प्रश्न पडटा. कितें जाणा, कारण एका टायमाचेर आमी सण कशे सेलिब्रेट करताले, सगळे एकठांय येवन, म्हणजे सगळे हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम ज्या धर्माचे आसा ते सगळे भावचार सांबाळटाले आनी आमी एकठांय येताले. जेन्ना कॉलेज करतालो म्हाज्या बरोबर चडशे म्हजे फ्रेंड्स आशिल्ले ते कॅथलीक आशिल्ले. ते आमगेर चवथीक येताले, हांव तांगेर क्रिसमसाक वतालो. आमी दोगां नेवऱ्यो धोदलां एकामेकाक दिवन खातालीं. आनी आमकां केन्ना हेंय खबर नाशिल्लें की बाबा तो सण म्हणजे तांचो, हो सण म्हणजे आमचो, अशें केन्ना नाशिल्लें. बरोबर. पूण आतां प्रॉब्लम असो जाला की आतां हालींच्या तेंपाक झगड्यो सुरू जाल्या. कित्याकूय लागून झगड्यो म्हणजे कसले रे? कुत्र्या माजरांच्यो झगड्यो, चोर येतात, झगडी करतात, बेश्ट गांवांनी झगड्यो चल्ल्या. तुका सांगता, कितें जालें? आमचे माजर मुगो दुसऱ्यांगेर वचून नुस्तें खाता आनी तो म्हाज्या वांगडा झगडटा. आतां म्हाका एक सांग, नुस्तें माजरांनीच खावपाचें न्ही, सो ताका हांव कितें म्हूण आडयतलो म्हणून झगड्यो. तुमीच ह्यो गजाली जाल्योच, पूण आमच्या मदीं मनशा मदीं, जाती मदीं, धर्मा मदीं ज्यो झगड्यो सुरू आसा त्यो आमी खरें म्हटल्यार बंद करपाक जाय. आनी ती जबाबदारी तुमी सगळीं भुरगीं आसा तुमची आसा. बरोबर. कारण अशें म्हणटात की आयची भुरगीं हो फायचो फुडार, म्हणजे फ्युचर, आणि आमचें फ्युचर तुमच्या हातीन आसा. सो तुमी ठरोवपा जाय. म्हणजे खुबशे फावटी जाता अशें की आमी फेसबुकाचेर कितें रील्स पळयतात, कोणाचोय व्हिडिओ पळयतात आनी आमी रोखडीच इन्फ्लुयन्स जातात. बरोबर. आनी सोशल मिडिया इतली सोपी पडल्या की कोणूय घरा कडेन बसता, जाका कसलोच काडयेची किंमत आसना, तो धर्माचेर उलयता, तो शास्त्रांचेर उलयता, तो कित्याचेर उलयता आनी ताचेर झगडी सुरू जाता. आनी आमची नवी जी जनरेशन आसा पळय ती चडशे सोशल मिडियाचेर आशिल्ल्या कारणान तातूंत ते रिएक्ट जाता आनी ताज्या खातीर इल्ल्यो झगड्यो जावपाक लागल्या. पण हांव तर अशें म्हणटा की तुम्ही रिएक्ट जायात. रिएक्ट जावप खूप गरजेचें, पूण अंध जावन रिएक्ट जावप ना. डोळे उक्ते दवरून जर कितें व्हिडिओ कसलोय आयला आसत किंवा कोणेय कसलेय जर विशयाचेर उलयला आसत जाल्यार ताचें मूळ सोदून काडात. एक्झॅक्टली. आनी ह्या भुरग्यांक हांव एक सांगपाक सोदतां, तुमी म्हाका एक सांगात, शिक्षण म्हणजे नक्की कितें? फक्त डिग्री घेवप म्हणजे शिक्षण? व्हडले डिप्लोमा करप, व्हडल्या पोस्टार बसप आनी समाजान कितें घडटा तें कांयच खबर ना म्हणजे शिक्षण? म्हाका दिसता ना. आमच्या समाजान जें कितें घडटा तें बरें काय वायट हें आमी सोदून काडप. तें खंयचें बरें, कोण उलयता तो खरो कोण आनी बरो कोण हें सोदून काडप जाचे तकलेन येता. आनी जो काडटा तो खरें म्हटल्यार खरो शिक्षीत. फक्त अक्षर वळख, बरोवपाक कळ्ळें, वाचपाक कळ्ळें म्हणजे शिक्षण न्ही, पूण बरें आनी वायट सोदप. आनी ह्या समाजा खातीर आमी यूथ म्हणून देणे आसा, आमी गोंयकार, आमी मनीस म्हणून देणे आसा हें समजून घेवप हें म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान. बरोबर. म्हणजे जें बरें जें वायट हें तुमी समजून घेवपाक लागपाक जाय. कोण तरी तुमकां म्हणजे प्रोग्रामींग करता म्हणून तुमी मुखार वचप ना. आपले विचार मांडप खूप गरजेचें आसा. समाजान राजकारणां खूब जाता, पूण आमी राजकारणां करपाक नाका, आमी समाजकारण करपाक जाय. कारण आमी समाजान येयल्या, ते समाजान आमकां घडयल्या, त्या समाजाचे आमी देणे आसा. आनी भुरग्यांनी तुमकां एक सांगता, ही तुमची जी नवी पिढी आसा ती सोशल मिडियाचेर आसा, सोशल मिडियाचेर खूब उलयता, पूण जाणटेले आमकां म्हणटा की ही नवी पिढी कांयच करतना कारण ती खंयच रिएक्ट जायना. तुमी खरें म्हटल्यार ह्या देशाचो फुडार, तुमी शांतीचे दूत, तुमी मॅसेंजर. बऱ्यो ज्यो मॅसेजी आसा, शांतीच्यो मॅसेजी, एकठांयपणाच्यो, भावचाराच्यो, आमी हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव हे सगळे आमी जाणटेल्यांनी आमकां एक केल्ले. आमी हे एकचार सांबाळपाक जाय आनी हो शांतीचो संदेश तुमी जगभर ज्या जाग्यार मनीसपण जागे आसा थंय पावोवपाक जाय. आनी दुसरी गजाल, आमी आयज म्हणजे प्रत्यक्ष रित्या थंय नासली तरी सुद्दां आमचो मोग आनी आमी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या मेरेन येवपाचो प्रयत्न केला. कांय कारणां खातीर आमी येवपाक पावली ना, पूण ह्या माटवान, ह्या पवित्र माटवान आमच्या बरोबर पाद्री आसात, टिचर्स आसात, स्टुडंट्स आसात. आमी सगळ्यांनी
आयज म्हणजे आम्ही मनांतल्यान एक सोपूत घेवया की आम्ही एकचार सांबाळटली. आम्ही साहेबाच्या फेस्ताची आम्ही तुमकां हुनूनीत परबी दिता. ह्या गोंयच्या साहेबान, जिजसान, आमच्या अल्लान, आमच्या गणपती बाप्पान आमकां सगळ्यांनी शांतीचो संदेश दिला आणि तोच आमी मुखार पावया. आमी हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम सगळे आमी एकठांय जावया आणि हो शांतीचो संदेश तुमच्या वरवीं, तुमच्या स्टुडंटा वरवीं जगभर पावया. मनीसपण आसा थंय थंय पावया आणि आमी फेस्तूय साजरे करुया आणि आमी मनीसपण मनोवया. आणि येता ते गोंय आमचे खरेंच पयलींचे जे गोंय आशिल्ले, आमी एकचाराचे गोंय परत एक फावट सांबाळुया. आमकां हांगा उलोवपाची संद दिली म्हणून तुमचे सगळ्यांचे आमी मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. धन्यवाद.